भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. कीर्तनान 108 वळी सो आमकां म्हणटा आयच्या दिसा 180 दिसाची एक बासोणी आज आमच्या मदें अशी आसताली की तूं मोग करताय तांकां सुटका मेळच्या खातीर तुज्या उजव्या हातान आमची सडवण कर. उतार म्हणटा तूं मोग करताय तांकां सुटका मेळच्या खातीर तुज्या उजव्या हातान आमची सडवण कर आनी आमकां जाप दी आनी आमकां जाप दी. ह्या सकाळच्या वेळार ह्या आयताराच्या दिसा शाबताच्या दिसा आमी सांगात म्हणून देवा अर्घ दिता आसतना आयचो दीस आमी सोमेच्या हातान समर्पीत करया. आज उतार म्हणटा आमकां जण एकल्यांक आज तूं मोग करताय तांकां सुटका मेळच्या खातीर तुज्या उजव्या हातान आमची सडवण कर. जुवां प्रमाणे शुभ वार्तांत 23:16 म्हणटा की देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक सगळ्या मनशा कुळा खातीर बापान समर्पण दिलो. जेजू क्रिस्तद्वारी हर एकला सुटका बचावी आनी प्रत्येक तरान हर एकला बऱ्यापण मेळच्या खातीर एक घडी आमी देवाक अर्घा दिवया. आयच्या दिसा एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. बापा ह्या सकाळीच्या वेळार तुका आमी अर्घा दिता. बापा तुका आमी वाकणटाव तुका आमी दिनवासताव तुका आमी वंदिताव तुका आमी आराधन करता. कित्याक तूं दयाळ मोगाळ विस्वासी आनी काकूदास जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. हर एक खंती बेजाराय ती आमच्या मोदी आमच्या सांगात तूं आसाय. त्या तुज्या अगणीत आनी विचित्र मोगा खातीर काळजातावन आमी तुका अर्घ दिताव आनी वाकणटाव आनी दिनवासताव. मोगाचे न्हू आज 180 दिसाची 180 दिसाची हे भासून ही जावन आसा की फिलिपी घराच्या पत्रांत 22:4 फिलिपीन चॅप्टर 4:6 आमकां अशें म्हणटा कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात. हर एक तुमची गरजो मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. कोणाक कळीत करा? देवाक कळीत करा. आयच्या दिसा देवाक कळीत करा. पळय परतून म्हणटा कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात. हर एक दिसा खंतीन बुडा नाकात. कित्याक आज देवान तुका विसरून काडले जबाबदारी देवान तुका दिला. आज म्हणटा की कसलोच खंत हुस्को करिनाका. हर एक तुमची गरजा मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. हांव शनिवाराच्या दिसा
कालच्या दिसा हांव कितें गरजे खातीर होली फॅमिली हॉस्पिटलांत गेल्लो. भितर इकता आसतना एक भयण धांवन आयली, ब्रदर प्रेज द लॉर्ड, सो बरें जालें, म्हाका तुज्यांतलें उलोवंक आसलें, आतां कशें तूं हांगाच मेळ्ळें. आनी उलयता आसतना ती म्हणा लागली, ब्रदर म्हाका 6.5 वर्सां जावन भुरगीं नातलीं आनी भुरग्यांची देणे जावचो संभवय नातलो, कित्याक म्हज्या गर्भांत समस्या आसले, प्रॉब्लम्स असले आनी जायते ती स्टोरी म्हणा लागली. एक फावटी मिसकॅरेजीस जाल्ले म्हजे आनी भुरगे जावचे संभवच ना. ह्याच होली फॅमिली हॉस्पिटलांत जायते प्रमाणे ट्रिटमेंट केले जाल्यार खंयचेच संभव नातले भुरगे जावचे. जेन्ना हांव खंतीन बुडल्ल्या वेळार, इरारान बुडल्ल्या वेळार, बरोस सांडल्या वेळार, निरासपणान येता आसतना कोणेंय म्हणलें 3 ते 4 पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत तूं भाग घे. एक दीस जेजू तुज्या समस्येंतावन तुका सोडयतलो. तुजी खंत बेजाराय, तुजी अस्कत काय तो जेजू पयस करतलो, कित्याक तुज्या मागण्याक देव कान दितालो. एक उतार, अकरेचे उतार म्हज्या काळजान रोंबले. त्या भयणीन म्हणलें की तुज्या मागण्याक देव कान दितालो. ते उतार म्हज्या काळजा भितर रोंबले आनी ह्या भयणीक म्हणलें की हो म्हजो नंबर म्हाका लिंक धाड तूं. आनी त्या दीस जावन 3 ते 4 आराधनांत हांव भाग घेता आसतना देवाच्या उतरांत हांव बळवंत जाली. देवाच्या उतरांत हांव बळवंत जाता येयली. हर एक ब्रेस्तर दिसा आराधनाक बँड्रा येताली. 3 ते 4 मागण्यांत भाग घेवन हर एक दिसा त्या सोम्या मुखार बसताली. सोम्या, अब्राहमाक तुवें भुरगें दिलें उतरपळायेचेर, हन्नाक तुवें भुरगें दिलें. आज म्हजो गर्भ आशिर्वादीत करूंक तुका साध्य म्हणलें कितेंच ना. डॉक्टरान डिफिकल्टी म्हणला, डॉक्टरान जायना म्हणला, हांव खंतीन बुडला, हांव कंगाल जाला, हांव अस्कस जाला. आज सोम्या तुंच म्हजो आदार. आज मागण्यान, उपकारी मोनान आज हांव तुका अर्घ दिता. तुंच म्हजी वाट, तुंच म्हजो देव, तुंच म्हजो सोमी, तुंच म्हजो सडवंदा. हर एक दिसा विस्वासान आराधनान तिणें मागूंक सुरू केलें. आनी ती म्हणा लागली, ब्रदर हांव आतां 3 म्हयन्याची गुरवार. म्हजें निरासपण, म्हजें खंत, म्हजी इराराय, म्हजी अस्कत काय, म्हजें उणेपण जेजून काण वेलें आनी म्हाका ताणें सोडयला, म्हाका ताणें सुटका पयला, म्हाका ताणें आशिर्वादीत केलें. आज म्हज्या मुखामळा खंत ना, कित्याक देवान म्हजें मागणें आयकलां. आज म्हणटा की आमकां कसलोच खंत हुस्को धरिनाका, कसलोच खंत हुस्को धरिनाका. जावं फॉर 1 वर्स भुरगीं जावना, 2 जावना, 3 जावना, 4 जावना, 5 जावना, 6व्या वर्सा देव तुज्या जिवितांत एक अद्भुता करतलो. पातयेवन राव, होनवून राव, ताचे थंय विस्वास दवर. तुजो विस्वास मात्र दंडळोवंक दिनाका. 6 वर्सां जावं दी, 10 वर्सां जावं दी, 10 वर्सां जावं दी, 20 वर्सां जावं दी, तुज्या गर्भांत भुरगे घालतलो तो देव हर एक दिसा तुजे तो नदर लावनूच आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें देव विस्वासी, तो आमच्या मागण्याक हर एक दिसा तो कान दितालो जावन आसा. त्या खातीर आमकां परतून म्हणटा की जुवां प्रमाणे शुभ वार्तान आविस्वार 14 ओळी 27, जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 11ची ओळी आमकां अशें म्हणटा की तुमी खंत काडची सोण सोडा. खंत काडी नाकात. मेळ्ळो ना आज म्हण खंत काडी नाकात, मेळ्ळो ना फाल्यां म्हण खंत काडी नाकात. एक दीस आशिर्वादां तुज्या जिवितांत ती देवन आसली, देवनच रावताली. खंयची आशिर्वाद तुज्या खातीर राखोन आसात, देव वेळार तुज्या जिवितांत ती फावो करतलो. त्या खातीर हांगा म्हणटा की जेजू तुमी खंत करचे सोण सोडा आनी भियोवचे नाका, भियोवचे नाका. आज खंत करची आमी सोण सोडया. एफेसकाराच्या पत्रांत आविस्वास 18 म्हणटा की तुमी सदांच मागणी करीत देवाची कुमोक सोदून घेवंक प्रयत्न करा. तुमी सदांच मागणी करीत देवाची कुमोक सोदूंक प्रयत्न करा. सर्व संदर्भार पवित्र आत्म्याच्या प्रेरण मागूंक सदांच चलया. दीस आनी रात म्हणल्या बरी तिरासण्यान मागा. देवाच्या लोकां पासून सदांच प्रार्थया. दीस आनी रात म्हणल्या बरी तिरासण्यान मागा. तिरासाण आमचे दीस आनी रात मागण्यांत रावा. म्हणल्यार काम बीम सोडून, रांदचे पुरा सोडून, आयदनांचे सोडून, वस्तू रुमालचे सोडून, एक कोणशार बसून रातां दीस मागते रावचे, हेच आमचें कामगी. म्हणजे तशें न्ही. मागणे तुज्या मोतींत आसूंक जाय, मागणे तुज्या काळजांत आसूंक जाय, मागणे तुज्या जिवितांत आसूंक जाय. आनी केदार तूं उठताय, बसताय, वेताय, नियाळ कर. जेजू म्हज्या खातीर कितें पुरो केलां, तो जेजू म्हज्या सांगात आसा न्ही. आमी कित्याक भियोंक जाय,
आमी कितें कंगाल जावंक जाय, कितें अस्कत जावंक जाय, त्या खातीर म्हणटा की आमकां पळया दीस रात म्हणल्या बरी 13 माग देवाच्या लोकां पासून ती सदांच प्रार्थया. म्हणजे देवाच्या लोकां पासून प्रार्थया. ही परसा देवाची जावन आसा. कॅन्सरां व्हडची परसा देवाची जावन आसा. आज कितले लोक आज काम नासतना रडोन सुसायड करच्या परिस्थितीर पडला. ही परसा देवाची जावन आसा. कितले लोक आज कश्टांत आसात. ही परसा देवाची जावन आसा. आज म्हज्या मोगाचे न्हू देवाच्या परचे खातीर आमी मागूंक जाय. आमचे ते आसा 24 hours इंटरसेशन ग्रूप. दीस आनी रात म्हणल्यार बरी 1 मिनट सुखान आसतना ह्या टिमा खातीर मात्र न्ही सगळ्या संवसारा खातीर तुमी धाडल्या पॅटिशना खातीर ही बावणी मागून आसात. आनी मात्र न्ही 7 to 8 अनेक ग्रूप आसा. इंटरसेशन ग्रूप तशेंच फास्टींग ग्रूप आसा. नायट विजन आसा. हर एक विनवणी म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या तुमकां जण एकल्या खातीर मात्र न्ही संवसारांत आसता जण एकल्या खातीर मागते आसा. मात्र न्ही येवच्या हप्त्यात अनेक आमी मांडावळ काडते आसा. कित्याक म्हणल्यार अनेक विनवणेचो ग्रूप म्हणल्यार एटलिस्ट एक 25 minutes तुज्या घरांत तुवें मागणें करूं. म्हणल्यार संवसारांतल्या लोकांक पासून मागणें करूं. कित्याक लोक कश्टांत आसा. लोक आज दुकान बुडला. लोक आज अनवराक सांपडला. आज तुका आनी म्हाका त्या देवान विसरून काडला. सदांच त्या देवा सांगता आमी विस्वासी रावोंक जाय. कोलेस्कराच्या पत्रांत अविस्वार 4:2 म्हणटा की मागण्यान तिरासान सांबाळा. तुमचें मन उदार जावं. उदार आनी काळीज उपकारी जावं. परतून म्हणटा मागण्यान तिरासान सांबाळा. तुमचें मन उदार आनी काळीज उपकारी जावं. काळीज उपकारी जावं. एकडे म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो दीस शाबताचो दीस आयतारचो दीस बागेवनपणां सांबाळूंक तो देव आमकां आपण दिवन आसा. आज आमी मागया सोम्या तुवें म्हाका आज आपयल्या बागेवनपणी सांबाळच्या खातीर आयचो दीस बागेवनपणान जिवोवच्या खातीर सोम्या सगळ्या वायटांतून म्हाका निवार. अन्यायातून म्हाका सुटका लाभय. सोम्या जेजू आज मागता सगळो खंत हुस्को इराराय बेजाराय आमी तुज्या हातांत समर्पीत करून ह्या गायनांत आमी देवाक अर्घ दिवया. वाकाणया दिनवासया हांगा 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया.
हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताकी बरी सैरीक मेळच्या खातीर प्रकाश ब्रदराच्या ग्रुपाक हांवें पेटिशन घाल्लें आनी सुमार पटीन तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आतां म्हज्या पुताक बऱ्या कुटुंबांतलें बरें चेडूं फावो जालां आनी ताची सैरीक घट जाल्या आनी बेगीन तें काजार जावंचेर आसा. त्या खातीर हांव जेजू काळजांत अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. आनी तशेंच ताचे काजाराचें कार्य बऱ्या रितीन जावंक आमच्या पासत मागा म्हूण विनंती करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव जल्पीन पेरमुदेतान उलयतां. म्हजी साक्स दिवंक आशेता. म्हज्या पाटीन आनी बरी आनी पुरो एकदम उलोवप आसलो पुरो आंगान. कांय 15 दीस म्हाका न्हीद पडनासली. सगळी रात दीस म्हाका कशें केल्यारय न्हीद येनासली. जेजू कडेन हांवें मागलें, जेजू म्हजी पाटीचो उलोवप आनी पुरो आंगाचो उलोवप तुवें वळचें पुरो. तुवें गूण केल्यार हांव तुका एक साक्स दितलें म्हूण सांगिल्लें. तें म्हणजे पाटीचो उलोवप आनी पुरो गूण जाला देखून हांव काळजांतान जेजूक अर्गां दितां. 5 बासोण्यो जण एकले उसारया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. साम चॅप्टर 86 वर्स 5. सोम्या तूं दयाळ आनी बगसूंक तयार, तुका उलो मारतनाचेर अपरमी तुजो मोग. साम चॅप्टर 116 वर्स 5. सर्वेस फॉर दयाळ आनी नितीवंत, आमचो देव काकूळदार. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 11. कित्याक सर्वेस फॉर दयाळ आनी काकूळदार, तो पातका बक्षिता आनी कश्टाच्या दिसांनी निवारता. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पर आपल्या बियेतल्यांची दया करता. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 7. सर्वेस्परा बियेतल्यानो ताच्या काकुळतीचे भरवसो दवरा. तुम्ही पडना जावच्याक वांकडी वाट धरिनाका. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव पेरमुदेतान जल्पीन उलयतां. म्हज्या घोवाची साक्स दिवंक आशेता. म्हज्या घोवाच्या पांयाचे गांठी दूख आसले आनी पांयाची ताळटां मस्त उलोवप आसलो. ते जेजून गूण केल्यार हांव साक्स दितलें म्हूण बसयल्लें. जेजू ते आतां दूख गूण जाल्या. जेजूक हांव काळजांतान अर्गां दितां. हांव मेरी बॉम्बे थावन म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजी मॅडम म्हाका पाग दिवंक मस्त रखडयताली. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. तांणी दिल्ले देवाची उतरां वसत आसली आनी दुसरे दीस सकाळीं तिणें म्हजो पाग दिलो. आनी दुसरी म्हजी टेस्टमनी, म्हज्या पांयांची गांठ मस्त सुजून दुखताली. ताका लागून हांवें देवाचें उतार वाचलें आनी आतां मस्त बरेपण आसा म्हाका. आनी तिसरी म्हजी टेस्टमनी, म्हज्या घोवाच्या आंगार मस्त एलर्जीक पडली. वखद केल्यारय कांय गूण जावनासलें. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. तांणी दिल्ले देवाचें उतार आमी दोगांय वसत आसलीं. आतां आमी कंप्लीट आमची एलर्जी गूण जाल्या. आनी चवथी म्हज्या भावाची, ताका काम नासलें बरें काम मेळच्या खातीर आमी पेटिशन घाल्लें. ताका आतां बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. आनी म्हज्या भावाच्या बायलेच्या आंगारय एलर्जीक पडली. ताका लागूनय हांवें देवाचें उतार वाचलें आनी तेंय वाचतालें. ताचीय बऱ्या भशेन एलर्जीक गूण जाल्या. ह्या सगळ्या उपकाराक लागून हांव त्रिये देवाक आनी मोरये माय काळजांत हांव अर्गां दितां. थँक्यू जीसस, प्रेज जीसस, हालेलुया, हालेलुया. एकडी आमच्या दोळ्या आमी धांप्या, हात आमचे उक्ते दवरया. मगाळा बापा, तुका आमी अर्गां दिता बापा. तुका स्तुती करता आनी वाकांटा बापा. तूं विस्वासी आनी दयाळ काकूळदार जावन आसाय. हर एक दिसा भियानाका हांव तुज्या सांगात आसा म्हणलो आमचो देव विस्वासी देव तूं जावन आसाय बापा. तुजी अगणित काकूत आमचे देवय. सगळ्या उण्यापणा अस्कत आमकां सुटकले बापा. तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर म्हणून आनी दीस आमचो आशिर्वाद असो नंदन जाल्लो बेसो आनी बरलो जावं दी म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगजचे न्हू, आज आयतार सोन भाग्यवनपणी आमी सांबाळया. एक ल्हानशी बरी करणी करया. कोणी दुबळी आसा तांकां वचून मेळया आनी इल्लेशें कितें म्हण दिवया. हॉस्पिटलांत आसल्यार मेळया. आज देवाच्या परचे खातीर आज विशेष तरेन मागया. आमेन. पराच्या टेस्टमनी आमी जाण एकले आयकुया. हांव सिंड्रेला लोबो बिरवड्यासून उलयतां. साक्ष दिवंक लेट केल्ल्या खातीर देवा लागीं बक्षणे मागता. देवान केल्या सर उपकारा पासत हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. 10वीचें एग्जामान बरे भाशेन जावन म्हूण हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलेलें. ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदांनी रिपीट करीत आसल्या. आनी आमचो पूत आतां बऱ्या मार्कान पास जाला.
येदे व्हडले अजाप केल्या धन्या देवाक काळजान थावन आर्गां दिता. आमच्या पासत मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमांक देवाच्या आशिर्वादान मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. आलेलुया आलेलुया. हर गांव तुका असं मेजी दोगलो तुका असं मेजी आलेली हांव रोपड दुखयता न्हू म्हाजी साक दिवंक आसयता हांव. म्हाका शुगर आसली, शुगर आतां नॉर्मल आयल्या. त्याच्यानंतर म्हाजी पांयाची गांठी दुख आसली तेय नॉर्मल जाल्या. हर एक म्हाका अवघडांत राखला पयन करतना. हर एक कडेन म्हाका जेजून म्हाका सांगात दिला. त्याचा हांव जेजूक हांव काल जाता काल जाता उपकार पडटा आनी अर्गां दिता. अर्गां तुका असं मेजी दोगलो तुका असं हर एक म्हाका खंयच्या कश्टान सुखान म्हाका जेजून म्हाका सांगात दिला. आनी तेजें म्हाका पयशे म्हाजे उरनासले, पयशे सेव जायनासले. आतां पयशे म्हाजे सेव जातात. पयले सांबाळ मेळ्ळे पयशे खंय येतले कळनासले. आतां म्हाका मस्त बरेंपण आसा, पयशे उरतात. हे मागणें आयकून म्हाका मस्त बरेंपण जालां. हर एक म्हाज्या गरजेक जेजू पावला. हर एक मेटा म्हाका राखला अवघडांत त्यानंतर हर एक पिडेचेर खंयच्यान जाल्यार मागलें म्हाका जेजून दिलां. म्हाजें मागणें आयकलां जेजून. तेन्ना तुमचें मागणें आयकून म्हाका मस्त बरेंपण आसा. तुमचें हें पिटिशन धाडल्या तुमी म्हाका घरांत पिटिशन धाडलें. तेजें म्हाका तुमी तांणी धाडलें म्हाका रिप्लाय धाडला म्हाका फाटीं. त्या पिटिशन ते रिप्लाय धाडले तुमी हांव रिपीट करत आसता घडये सदां दिसा हांव रिपीट करत आसता. तें मागणें मस्त बरेंपण आसा. आनी म्हणजे प्रकाश तुमकां हांव काजून उपकार पडटा तुमच्या मागण्यान म्हाका मस्त हें जालां. आनी जेजूक अर्गां दिता. अर्गां तुका असं मेज आनी तुमच्या मिसांवांक जैत मागता. कोणच्या पावान तुमच्या मिसांवांक जैत मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. हांव मेरी बॉम्बे थावन म्हाका बरें काम मेळच्या खातीर हांव देवा लागीं मागून आसली. हर एक ब्रेस्तारा हांव ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांक वेता बँड्रा. थंय ब्रदरान जून म्हयन्यांत एनावन्स केलें जुनाच्या एंडिंगा पयलें 20 जाणांक काम मेळटा म्हणून. तांतलें हांवें म्हाका एक क्लेम केलें आनी म्हाका जुनाच्या एंडिंगार म्हजी इंटरव्यू जाली आनी ऑगस्टाच्या 1 तारखेर हांव कामाक लागली. येदे व्हडले उपकार केल्ल्या त्रिये देवाक आनी मोरये मायक हांव काळजां थावन अर्गां दितां. आनी तशेंच म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमांकी हांव काळजां थावन देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. जेजूक आर्गां सायब मायक आर्गां. हांव पेरपेत उलयतां युकेसान. म्हज्या चेडवाची टेस्टिमीन दिवपाक सोदतां. म्हाज्या चेडवाचें नांव जोएला. तेजे 2 पार्ट पेड्स जाले. तेजो एक 4.5 म्हयन्याचो आनी एक 5.5 म्हयन्याचो. दोतोर म्हणूंक लागलो तेजी वाट सामकी ना भुरग्यार वचपाची. मागीर ताका गेलें मागीर दोतोरान तें 3रे पार्ट प्रेग्नेंट जालें तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक हांवें पेटिशन घालें आनी ताणें आमकां ऑर्डर भोगोत दिली. मागीर आमी सदांच आमी आसतालीं आनी हांव तीं तिनूय मागणें आयकोतां दिसाचीं. आनी ते मागीर 3 म्हयन्याचें आसतना दोतोर म्हणूंक लागलो ताका पोंत मारया. मागीर ते पोंत मारलें ताका. पोंत मारून ते 8 म्हयने जाले. 8 म्हयन्यान जावन म्हणून दोतोर म्हणून ते पोंत काडूंक जाय. मागीर तांकां इस्पितलान व्हेलें. इस्पितलान मागीर ते पोंत काडटाना जायतें चेडवाचें रगत गेलें. मागीर तें रगत जालें म्हणून दोतोरान तेजें ऑपरेशन केलें. ऑपरेशन करून ताका भुरगो जालो आनी तें दोगांय बरीं आसा. जेजूक आर्गां सायबीण मायक आर्गां. तशेंच सायब हांव मागतां त्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तेच्या टिमाक तीं आमच्या पासत जायतीं मागता आनी आमच्या पासत तीं सायबा तांकां ध्यान तांकां सावधान भलायकी दिवं.